देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ लोटलेच्या शेतकारांक आनी लोटलेच्या कोमदादी एल्सांनी हॉट न्यूज चलता. लोटले शेतकार विजय सरदेसाय बोले गेले की तो ब्रिज येत म्हूण आमगेलो आनी एक सायडी आमगेलो MLA वेर्ना नुवें साऱ्यां दिता लोकां शेत रोवपा जाय म्हूण मशीन दिता आनी आमगेले सारें नासतना काजन आमगेले रोयताय लोक ते हितून ब्रिज हाडून हें पाड घाताय. आनी हेज्या पयलीं सांगलोलें आतां तो सद्या ना आमगे MLA सद्या तो दिल्ली हॉस्पिटलांत न्हिदलो आहा. हांवें पयलें सांगलोलें आमगेल्या हे शेता कोड्या तुमी हेडनाकाय कित्याक आमगेल्या जाणटेल्यांनी मुगेल्या शापायन भाटांतू सायल बायल कातून हें शेत सांबाळूंक जाय म्हूण हे बामणां कित्याक लागो म्हणटा आमगे लोटले कोमदाद हितू फकत बामण आहाय जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव आनी हांव सगल्यांकू म्हणना कित्याक मुगले फ्रेंड आहाय हितू कोमदादी हे बामण तेका लागून हांव सांगता हो व्हिडिओ कोडे थोड्या तीक लागतलो आनी हो तीक लागपाक हांवें काडला. हे बामण आहाय ते म्हणटाय आमी टेनंट न्ही म्हूण मुगेल्या शापायन म्हाका स्वता उण्या म्हणल्यार मुगे शापायच नांवार आहलोलें मुगे पायच नांवार जालें शेत आनी मुगे पायच नांवार आमी टेनंट म्हूण आहाय आनी 114 फॉर्म आमच्या नांवार आहा आनी ऑक्युपंट तेजे दाखयता कोमदाद म्हूण तितू सोल ओनर कोण ना. आतां म्हाका हें कळोंक जाय हे बामण आहाय तेणी कोणाकूय ही जमीन घेयलोली. वॉट इज कोमदाद? कोमदाद मिन्स अ कम्युनिटी. ही कम्युनिटी लोटलेची फकत बामणोची. आनी वॉट इज लिबरेशन? पुर्तुगेजां आमी नावडायले गोंयचे नाकाय इंडियेचे जाल्यार ही हुकुमशाहीच आजून पासून चलता. फकत हे बामण चलयता हांव फकत उलयता खबर लोटलेची. हेणी लोकां नाडले एकूच इंडियन जायन बरें जालें म्हूण ते पेद्रू तूं चेड्या कामां नाडनाक रे आमगे धाड रांदूं अशें कोन्न हेणी लोकां हें केलें. हे चिंताय आज पासून चलता म्हूण हें आतां ना. हांवें चयल्याय आमगे लोटले बामण तेच तेंगेल्या दुर्गा पेंट मारताय आनी बामणू लोकां गेल्या दुर्गा पेंट मारूं भोंवताय आनी थोडे बामण काश्टिमान इमेलांक हाण पासून बरोवन भोंवताले दुकरांचे. इतलें जालो आसतना इतलें चयलो आसतना ते आजून पासून सुदोन नाय. ते फकत कोमदादी जोणाचे जियेपा काम कोराय. बामणां सांगता काम कोराय. तुमी हेच कोण जोणाचे जियेपा सोदताय तेंक सांगता हांव काम कोराय. तुमगे घरां तूं पांगडी जाले पीस जाले आनी एक बामणां घरां एक पांगडो एक पीस आसतालोच कित्याक लागून ही पेसांवाची. पयले बामणां पाद्री आसताले बारीक समाजाचे पाद्री जायनासले. इंडियन जालोल्याकू पाद्री आतां खंयच्या समाज हेजो काश्टा जाता. पयले बामणांगले जाताले आनी ही भाटां हे नांवार कोण दवरताले आपणागे कुमारीच्या नाजाल्यार आपणागे फामिलीच्या ती पेसांवाची ती पोस नाय तुमकां हेचो हें तें हारीकपण. दुसरें हांव शेतकारांक सांगता तुमकां केसली पिवपाक गरज ना. हें कोर्टां व्हराय हें हेंग्यांनी हे आपूण बामण एकठांय जाले पयले हे खूंय सांगिल्ले ते पयलीं कळोंक जाय. तुमगेली दाखोवया हिस्ट्री तुमी खूंय सांगिल्ले ते तुमी हिंगा थिंगा सां येयल्याय आनी तुमी बारीक लोकां चिड्डून दवरल्याय तो तेंप गेलो तुमगे आतां तुमगे दीस भरल्याय आनी तुमी आतां जाग्यार येतले. आनी हे लोक विजया बोले कित्याक गेले एक मनीस सारका आहा म्हूण हेंचे कोंत घेवपाचो. तो एकलो बामण आहलो तो दिल्ली हॉस्पिटलांत न्हिदलो आहा तो नाडबण करपाचो. हे इतलें जाता आसतना हेंचे दाडी गोड नाय. आमगेलो वेर्ना प्लेटोची येदी व्हडली जमीन आहलोली 27 रुपयान कोण हेणी कोमदादीन JIDC केली तेणी 800 कोण प्लॉट कोण केले ते तेंका दिसती पडना. जरी तर कम्युनिटी म्हणटाय ती जाल्यार हेच बामण आहाय ते पंचायत इलेक्शनाकूय बसताय सरपंच जाताय. जरी तर तुमकां दिसता कोमदाद तुमगेली जाल्यार पयलीं कोमदादी बांद सारके कोत्ताले होडी उसपिताले. हें गोवोरमेंटान काम करपानी तुमी जोण खावपानी कोराय काम. हें काम तुमी करपाचें. तुमी चिंत नाकाय तो पयलीं तेंपार पेद्रू गेल्या बस्त्यांक गेल्या भुरग्यां हाड कामां दोन तुमी तेंचो आतां सगलीं भुरगीं शिकलो आहाय. बारीक समाजाचो लोक बारीक जातीचो लोक शिकलो आहा तुमच्या चड आनी हें तुमकां चोवपा जायना. तुमी दड फुट्टाय आनी हेका लागून तुमी हें कोणा शेतांचे पयशे जाये कोण शेतां हें कोतले म्हूण आमकोडे हे ऑक्शन जाताय ती 50 लॅक्साची एक मनशेची ती आमकां कोर्ट चलोवपाक बरो पुरो. तुमी कोणाक सांगता शेतकारांक केसी भिवपाक गरज ना आनी जाय ना जाल्यार हांव पयशे दिता तुमकां केस हेंको झगडपाक हेंका देख शिकोवपाक जाय. आनी हांव गोंय आसतना चिंतालो हांव CMकूय सांगता आमगे फर्स्ट एग्जाम्पल आहा फर्स्ट लोटले कोमदाद एक्वायर कर अंडर पंचायत हेजे मुखार कितें जाता तें मागीर चोया. ही मुगेली 2 उतरां आयकील म्हूण सगळ्यांक विवा गोवा विवा पुर्तुगाल.